सगळ्या पणजेच्या फिरगोजकारांक आनी सगळ्या भाऊ भयणांक हांव काळजांतान इमाकुलाद कोंसेसांव सायबिणीची परबीं दिता. आयचो दीस आमकां व्हड सतोसाचो आनी खुशालकायेचो, कारण इमाकुलाद कोंसेसांव सायबीण आमची आस्कारीण आयज आमी परब मनयल्या. म्हणटकूच हे म्हजे काळजांतान उमाळ्ळे आनी आवडे भायर सोदता तुमकां सगळ्यांक बरें मागून आनी आंकवार बायेचे मजतीन सगळ्यांचेर तुमचेर आशिर्वाद पडूंक. आशिर्वाद मोगाचो, आशिर्वाद संतोशाचो आनी आशिर्वाद बरे भलायकेचो सगळ्यांक आमच्या भाव भयणांक, आमचे हिंदू भाव भयणी, मुस्लीम भाव भयणी, क्रिस्तांव भाव भयणी आनी दुसऱ्या हेरां धर्माची पर्यान आयज आमी तांकां बरें आवडेतांव आनी आमची परबीं तांकां दितांव. आमच्या समाजांत, आमच्या गोंयांत आनी आमच्या देशांत जे मोठे मोठे प्रश्न आसा ते मायेच्या पांया मुखार दवरता आनी ते देवान बरे तरेन सगळ्या पुरीच्या बरेपणांक उपकारता ते भाशेन सुटावे करचे म्हूण हांव म्हजें मागणें. आनी तुमकां आनी एक पावट सगळ्यांक हॅप्पी फिस्त म्हणटा. बोश फेस्त ऑन दीस ऑस्पिशियस ओकेजन ऑफ द फिस्त ऑफ आवर पेट्रनस आवर लेडी ऑफ इमॅक्युलेट कन्सेप्शन, वी आर फिल्ड विथ जॉय टू रिलीज आवर न्यूज लेटर एंटायटल्ड फाउंडे स्टेप्स एंड दीस इज आवर स्पेशल इश्यू टू कॉमेमोरेट द फिस्त ऑफ मदर मेरी as well as later on to commemorate our Christmas which is coming very soon. Thank you. This is our monthly guide to some of the things we can do in daily life as well as what has happened in the parish over the previous month. And this issue of steps has information about our reopening process, the SOPs that we have followed, as well as a lot of thoughts and reflections over this period that people have had through difficult times, but as we move into a time of hope. And we hope that Our Lady will continue to bless the parish and the contents of this step to speak to people through the words published here. I wish our parishioners and the people of Kanjur a very happy feast of Mary Immaculate Conception. I wish God keeps them in good health during this difficult time. And God, may God shower His blessings upon the people of Kanjur and people in Goa and Poland. आज आमच्या पणजे फेस्ताची सगळ्या लोकांक उनुणीक करपी ह्या कठीण टायमार, कोरोनाच्या कोविडाच्या कठीण टायमार लोकांक देवान आमकां शक्ती दिवची आनी हे कोरोना तर आमकां भायर काडचे. जे आज बिजनेसमॅन जावं सगळे सेक्शन ऑफ सोसायटी आज त्रासान आसा, तांकां देवा कडेन मागणी आसा की आमकां लोकांक सगळ्यांक येता ते वर्स हे फुडें बरें वचचें. हीच सगळे पणजेकारांक आनी गोंयच्या लोकांक आज आमची फेस्ताची परबीं.